मिनिस्टरान जे सांगला पळय त्या अनुसार इट इज अ स्टेट अमेंडमेंट टू द एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज. इट इज अ कंपल्सरी नोटिफिकेशन ऑफ द वॅकन्सीज ॲक्ट 1959. ताका आमी अमेंडमेंट जो हाडटा पळय न्ही, अमेंडमेंट ऑफ द सेक्शन 2 to decrease the applicability of the act from the existing 25 worker to the 10 worker, so that the establishment is engaging the 10 workers have to notify their vacancies to the employment exchange. For एक amendment hatta ami, so तांकां consider करून. Second, it is amendment of the section 5 to enable the department to collect the additional information from the establishment about the recruitment and other activity. The department has had any further information, including the information in respect of the job fair, job likely to be created in the next 6 months, detail of the recruitee employee against the notified vacancies, status of the candidate sponsored by the employment exchange during the information of the candidate has not selected for the sponsored list, etc. And after the 1 month and from the date of the issue of the appointment order or the letter to the existing section. हे जे आसा पळय ताका आनी एक म्हणजे अमेंडमेंट टू द सेक्शन 7 फक्त आमच्या इंडस्ट्री कडेन डिस्कशन सुरू आसा. आमी आमच्या लेबर कमिशनर हो इंडस्ट्रीज कडेन उलयता, तांकांय कॉन्फिडन्सान घेता. तांकां अशें दिसूं नाका की आमकां कॉन्फिडन्सान घेनात तर केलें मागीर कर्नाटका सारकें जातलें. कर्नाटकाच्या कॅबिनेटांत पास केलें आनी वांगडाच कर्नाटकाचोच हे जो आहा पळय खासदार शशी थरूर तेणी टिका केली. 3 वरांच्या भितर हांव तितूर वचना. अरे तो केरळाचो रे, काँग्रेसचोच खासदार रे. कर्नाटकाच्या गव्हर्मेंटान केलें आनी 3 वरांच्या भितर डिसिजन परत घेतलें. अशें आमकां जाल्लें नाका. फोर्थ वन इज अमेंडमेंट टू द सेक्शन 7 to reduce the instance of the non-notifying the informing the regional employment exchange and about the vacancies. The penalty of such violations has been increased from the existing 500 to the ranging from the 10,000 to the 4 lakhs and with the तितूर 10 to 5 तेजी हे कितें कितें आसची फायन्स आनी हे ते हाजो जो तो डिटेल्स दिला. ते जाल्यार स्पीकर सर हालींच आमी म्हणजे 9/7/2024 हेका एक सर्क्युलरूय इश्यू केला. प्रायवेट सेक्टरांतली एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट आसा पळय न्ही, ही एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट गव्हर्मेंटात लागू जातले. गव्हर्मेंटाच्या आतां C कॅटेगरी जॉब येता तेन्ना ती लागू जातले. त्या खातीर प्रायवेट सेक्टरान जे जॉब करता तेंच्यांनी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीक कळोवचें की आपूण प्रायवेट सेक्टरान जॉब करता. इन फ्युचर तेजी ती एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेटूय बी यूज जातली. मिनिस्टर उलयता आसतना जे सगळे इन डिटेलान जे सगळे एट प्रेजेंट आमी कितें कितें वर्करांक मेळपाक जाय ताच्या खातीर खंयच्या खंयच्या एक्टाच्या अनुसार कितें करता तें डिटेलान सांगलें. आनी इन लाँग रन सेंट्रल एक्ट जो म्हणटा आतां म्हणजे जे येवपाचे आसात द कोड ऑन द वेजीस ऑफ 2019, परत तेज्या उपरांत इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड 2020, द कोड ऑफ द सोशल सेक्युरिटी 2020 आनी द ऑक्युपेशनल सेफ्टी हेल्थ एंड वर्किंग कंडिशन कोड 2020 सगळे न्हू रे हांव तेंच सांगता न्ही. तूं स्पीकर सर हांव रेफरन्स इतक्याच खातीर करता. तुवें तें ड्रॅकोनियल आनी हें तें सगळें सांगलें तुवें म्हणून म्हणटा तुका हांव. कोंकणी समजना दिसता. स्पीकर सर खंयच्या भाशेन उलोवंक जाय हेजेर म्हाका कोंकणी समजता. अरे हांव जें उलयता तेंच ताणें आन्सर दिला. हो मोदी उडो विजय चड आपलें उलय म्हाका कळना. म्हाका सिरियस ना स्पीकर. हो एंटी गोवन इज नॉट फॉर गोवन लेबर. परत एकदा सांगता एलिगेशन डायरेक्ट हांवें जितके स्पीकर सर ताका परत एकदा सर जेन्ना आमी कायदे सांगतात म्हाज्या सरकारान ज्या पळय गोंयकारां खातीर कितें करपाक जाय तितकें केलां. हांव परत सांगता स्पीकर सर कितें तेन्ना ऑब्जेक्शन तशें कशें घेतलें तुवें जेन्ना हे 4 डायरेक्टली हे ज्या 4 एक्टाक जो आहा पळय न्ही तो ड्रॅकोनियल आनी हे तेजे सांगता पळय न्ही. तूं पयलीं ड्रॅकोनियनूच ते सांगला ड्रॅकोनियनूच ते ना ड्रॅकोनियनूच एंटी लेबर ते कंप्लीट करपाक दियात. स्पीकर सर एंटी लेबर आसूच शकना. स्पीकर सर परत स्पीकर सर चायना करूंक सोदता तो चायना जाल्या उपरांत FDI हाडपाक फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट हाडपा खातीर इंडिया चायना करूंक सोदता. FDI हाडपा खातीर न्ही इट इज इन द फेवर ऑफ लेबर. ताजेर बरयल्लें आहा FDI हाडपा खातीर म्हणून. तुजे बजेटान निर्मला सीतारामनान पयर सांगला FDI येतली म्हणून. तुम्ही बजेट वाचना, तुम्ही फक्त चिटीचेर रावतात. स्पीकर सर तो सगळे जे आहा पळय न्ही तो एकत्र कोरिलेट करता आनी उलयता ह्या विशयाचेर. स्पीकर सर काम आमचें कोरिलेट करपाचें. स्पीकर सर होलिस्टीक व्यू म्हणटा तो आसपाक जाय आमदाराक. स्पीकर सर आमच्या हितून म्हणणें आसा हे इम्प्लिमेंट जाल्या उपरांत हातूंत जर आमकां दिसता स्टेट स्पेसिफीक कितें करपाक जाय आसत जाल्यार सुद्दां सरकाराची तयारी आसा. मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे हेंच हांव सांगतालो कॉन्करंट लिस्टान येता म्हणटकर आमकां लिस्टानूच येता कायदो करचो. इट इज तेकाच लागून सांगता जावचे पयलीं प्रिव्हेन्शन बेटर दॅन क्युअर म्हणटा म्हणून स्टेट स्पेसिफीक जर कितें करपाक जाय आसत
जाल्यार ते कितें करपा जाय तें सांगलें मरे आमी. ताच्या खातीर आत्तां आमी जे आसा पळय न्ही ताच्या पयलीं करपाची गरज ना. पयलीं आमी आत्तां अमेंडमेंट हाडटा. इन फ्युचर तुमी जशें सांगलां ते इन फ्युचर कॉन्करंट लिस्टान येयल्ल्या कारणान कितें जर ताका एडिशनल अमेंडमेंट करपाक जाय आसत जाल्यार आमची करपाची तयारी आसा. म्हणून ते रिक्वेस्ट कालू संचारी फाटीं घेवचे.